मैडम आता अशे आयकून आयला कि एडुकेशन डिपार्टमेंटान सगले टीचरांक बुरोयला कि भुरग्यांक कांय एडुकेशन दिवपाचे ना मदईक लागून, जाल्यार अशे तुका कितें दिसता? पळय कितें आसा न्ही, डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनान पळय सगळ्या इस्कॉलांनी पळय फर्मान काढला, खरें म्हणजे बरोबर न्ही, भुरग्यांक सगळ्या बाबतीत ज्ञान मेळपाक जाय, ना जाल्यार फाल्यां भुरग्यांक उदक जर मेळना त्या भुरग्यांनी कितें खंय खंय वचपाचे? एज्युकेशन पळय आसा त्या भुरग्यांक घरांतले फॅमिलीक लागून, ताका लागून कावन्सिलींग करपाक आसता तें, जावं ताका आनी कितें कितें तें लागून, पयलीं हिस्ट्री जॉग्राफी कित्याक दवरल्या तर ती? हिस्ट्री जॉग्राफी कित्याक दवरल्या? कारण हे भुरग्यांक हे सगळें ज्ञान मेळपाचे म्हणूनच हे हिस्ट्री जॉग्राफी दवरता न्हू, आनी तो एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो कोणाच्या सांगण्या वरसून ते करता? कितें करता? ताका इतले भोट्याराक ते खबर ना की आपणे बाबा भुरग्यांक न्याय मेळूंक जाय? हुईज म्हादई? आज लोक इतलो बोवाळ मारता, कोण म्हादई म्हणून ह्या भुरग्यांक कळपाक नाका? हे फाल्यां भुरग्यां आज फुडल्या आमचे फ्युचराचे, हे भुरगे आमचे नागरीक फाल्यांचे, तांकां फाल्यां तांकां कोणे क्वेश्चन केलो आमकां म्हादईक लागून कांयच शिकोंक ना अशें म्हणून सांगता? थंयचो भोटेर तो डायरेक्टर ताका आक्कल ना, निशेध करता तितलो कमी आहा भुरग्यांक प्रत्येक गोश्टीक, प्रत्येक आज कावन्सिलींग जावपाक जाय रेप टच आनी नॉन टच हेका लागूनय भुरग्यांक ज्ञान आसूंक जाय, आज रेपी विपी इतले वाडलेले आसा, आज म्हादईचे कितें जाल्ले आसा हेंय तितले कळपाक जाय हे हेडमा कोण तो डायरेक्टराक खबर ना कोणाच्या सांगण्याचेर काडले तेणे, तो जर तेजे सांगण्याचेर काडले आनी तेजो जर अपमान दिता जाय तेणे रिजायन जावचे डायरेक्टराक, भुरग्यांक आज ज्ञान दिवं नाका म्हणून तो टिचरांक सांगता? कसले भोणेर खंयचे कळ्ळो तो? कोण तो डायरेक्टर म्हाका कळोनी, हांव विचारता तेका खंयचे कसले हे उलयता का म्हणून? तूं भुरग्यांक प्रत्येकांक भुरग्यांक प्रत्येक गजालीक भुरग्यांक कळपाक जाय, तूं प्रोग्राम करूं नाका, तूं भुरग्यांक ज्ञान दिवं नाका, हे कितें हे कितें खंयच्या आधाराचेर सांगता तो? हिस्ट्री जॉग्राफी सगळें आसूंक जाय, भविश्य भूतकाळ वर्तमान सगळें भुरग्यांक कळपाक जाय, ना जाल्यार भुरगे कशे शिकतले? कितें शिकयता तर तूं? ज्ञान दिवपाच्या जाग्यार तूं जर ज्ञान दिवं नाका म्हणटा जाल्यार तुजो फायदो कितें? एज ए डायरेक्टर वचपाचे तेणे घरा कडेन, हांव निशेध करता आसले मनशांचो, देव बरें करूं.